As Harvalem waterfall draws more visitors, locals express concern over the lack of safety measures with no security guards and unclear water depth. They fear accidents are inevitable unless responsibility is shared between tourists and local officials. Sankhali Municipal Council Chairperson Siddhi Parab has appealed to tourists to enjoy the site safely and take responsibility to ensure no tragedies occur. साखळेन पावसान बरोच जोर धरला. साखळेन किंवा गोंयान आणि अशा टायमार निसर्ग प्रेमींचो हार्ट त्रोप म्हणटा तसो साखळेचो धबधबो, हरवळ्याचो धबधबो हो सगळ्यांक अट्रॅक्शन पॉयंट जाता. सगळे निसर्ग प्रेमी साखळेन येवपाक लागता. हालीसर आमकां कळ्ळा की स्थानिक लोकांकडल्यान की सकयल जी धबधबो आसा पळय जे उदक व्हांवता थंय 2 मगरी मेळटात आणि होश में जोश म्हणटा तशें जे निसर्ग प्रेमी आसात ते धबधबो पळोवपाक येतातूच पण ताच्या बरोबर जतनाय घेनात, सकयल देंवतात, सांगल्यारूय आयकनात. सकयल मगरी आसा हो बोर्ड आमी रोखडीच सांखळी म्युनिसिपालिटी लायतली थंयसर की यू हॅव टू बी कॉशियस अबाउट इट, पण लोक तरी आयकना. ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान ह्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यां लागीं सांगूंक सोदतां की जे निसर्गप्रेमी ह्यो निसर्गरम्य नजारो लुटपाक येतात सांखळेच्या हरवळ्या धबधब्याचेर तांच्यांनी प्लीज आपण जतनाय घेवची, केअरफूल रावचे. फ्लो बीन भरपूर चालू आसा, सकयल कृपया देंवचे न्हू आणि आपल्या जिवाची योग्य ती काळजी घेवची. आपल्या भुरग्यांकूय सांगचें की केअरफूल रावात कित्याक उदका कडेन आमी फकाणां करूं शकना. Like, subscribe, and get notified.